മുജ മോഗച്ച ഭവം പോയിനോ ആ സക്കൽ അംഗസർ വെക്കിയോനു അമി വേദി അനി ഹാൾ മൺ തമൺതന മക്ക വൈല അവർ വൈല അവരക്ക വ്യക്തി ഫോണയില്ല അമി കാമ റസില്ല കാടുങ്ങണ മാഗിർ പലത്ത ചാർ പാഞ്ച് സോപ്പട്ടി ഗെല്ല പ്രാന്ത് അമിച്ച കാമ ജല്ല പ്രാന്ത ഫോൺ കാടില്ല आणि तो फोनार तो भाऊ म्हणालो फादर कालच्या दिसा मुजी दुयस्काला तो न्हू कित्याक की घरा पटी आयले हांव जन हांव नेना आणि राती 10:30 आमच्या घरा भितर तो आयलो 10:30 राती घरा भितर तो आयलो म्हणालो कोण गितो म्हणले हांवें सोरतलो म्हणालो सोर गी नाही नाही फादर तो कोण सोरतलो मागीर उळवताले म्हणटा सोरोपू फादर कित्याक आयलो फादर सांगा फादर म्हणून म्हाका तो सकाळीं बॉब मारता आनी म्हणटा फादर आमच्या खातीर मागणें करा फादर कित्याक आयलो रातीन केदार येवनूच न्ही गे फादर आयला फादर आमच्या खातीर मागणें करा फादर म्हणालो म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीन हांव सकाळीं तावन सांज पर्यंत मात्रणे परच्या दिसा राती 11 वयल्या वयर म्हाका फोणा फादर आमच्या खातीर मागा सिरियस आसा आमच्या खातीर मागा एक्सिडेंट जावन कोमांत आसा आमच्या खातीर मागा दोतोरांनी जायना म्हण आमच्या खातीर मागा म्हज्या पुताचें काम गेलें आमच्या खातीर मागा अरे आतां परिशे बसोवंक गेला म्हजो पूत आमच्या खातीर मागा म्हज्या दुयेचे काजार आसा आमच्या खातीर मागा म्हज्या पुता सैरीक मेळना आमच्या खातीर मागा म्हजो घोव पियेता आमच्या खातीर मागा घरा लढाय झगडे आमच्या खातीर मागा आमच्या खातीर मागा म्हणून म्हाका वयना मागा म्हणल्या बरी म्हाका वयल्या भर सकाळीं तावन सांज पर्यंत दीस आणि रात पर्यंत वयल्या वयर कोणा वयर फोणा मात्रणी एस एम एस कितले एस एम एस ह्या खातीर त्या खातीर हांच्या खातीर तांच्या खातीर मागा म्हणू आणि ईमेलां कितली हर एक दीस म्हाका कांड दितात फादर ईमेल आयला त्या खातीर मागोवंक मात्रणी हांवें हांगा अनाउंस केल्या पुरो तुमची तेसांवां बरोवन दिया म्हणटा आट्टी येता हांगा येता ते गोंयांत येता तुमकां जाल्लें बरेंपण बरोवन दिया म्हळ्यार एक चिटी येना देखून भावां भयणीनो आसपादे जेरीन एकल्यान मात्र मागा जेनेंगी साबार जाण फोन कर म्हणलें आसा आमकां येवंक वेळ ना फादर तुमकां दुसरें काम ना न्ही तुमी मागा देखून आज भावां भयणीनो आमी सगळ्यांनी सांगता मेळून मागचें कितलें गरजेचें म्हळ्यार हांव तुमकां दाखोवन दितां आमी एका मोणाची जावन मागचें कितलें गरजेचें म्हळ्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता आतां एकली भयण आयली आनी म्हाका एक बूक दिवन म्हणाली फादर ह्या बुकांतली मागणी म्हणूंक सांगल्या हांवें तो बूक बंद कर बुकांतली मागणी म्हणून नाका काळ जावन तावन सतान आनी आत्म्यान मागूंक हांवें तुमकां शिकयलां काळ जावन तावन मागा सतान मागा आनी देवाचेर पातयेनी दवरून मागा आसा बार जाणांक भावां भयणी न्हू तांकां मागोवंक नाकात आमी हेरां करना मागयता मागीर म्हणटात आमी हांच्या कडल्यान मागयलें तांच्या कडल्यान मागयलें कितले जाण मागतात पळय संवसारांत तांकां सगळ्यांक फोन कर तांच्या कडल्यान मागयलें आमी मात्र ताट्टें घेवन मार्गार रावन मागता देवा कडेन मागोवं नाका आमकां आज सांगाता मेळोवन आमी विनवणी करची आ सांगाता मेळोवन एका मनाचे जावन आमी मागचें आ सांगाता मेळोवन भावार्थान आमी देवाक उलो मारचो कितलें गरजेचें म्हणलें आमकां देवाचे उतार सांगता आनी ह्या घडये देवाचे उतार आमकांच तीत दिता मात्र न्ही देवाचे उतार आज आमकां दाखोवन दिता कितें सांगता देवाचे उतार आयका जुवांच्या वांजलांत आवस सॉरी मातेवाच्या वांजलांत आवस्वर 18 आनी वळ 19 आनी 20 मातेवाचो वांजल आनी आवस्वर 18 आनी वळ 19 आनी 20 म्हणजे मॅथ्यू चॅप्टर 18:19-20 उडास करा कितें म्हणटा देवाचे उतर त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले दोग जण तरी एका मनाचे जावन खंयची एक वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गी सो बाप ती तांकां दितलो दोग जण एका मनाचे जावन तुमी खंयची वस्त मागल्यार देव तुमकां दितलो आज देखून सांगता म्हळो मागचें कितलें गरजेचें आयका घोव म्हणटा तुजें मागणें तूं कर म्हजें मागणें हांव करता पूत म्हणटा तुमचें मागणें तुमी करा म्हजें मागणें हांव करता ना खंयसर तुमी दोग एका मोनाचे जावन मागतात कितें म्हणालो परतन वास
त्याशिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले दोग जन एका मोणाचे जावन खंयची एक वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गेचो बाप ती तांकां दितलो देखून भावां भयणीनो 3 वर्सां पयलीं आमी दोगांनी या तेगांनी सांगाता मेळून सुरू केलें विनवणेचें मागणें खळनासतना फाटल्या 3 वर्सांनी आमी हर एका शुक्रार 10 वरांतावन 1 वर पर्यंत आमी मागोवन आसा दोगांनी तेगांनी सुरू केल्लें मागणें आज 3 वर्सांनी तुमी जाणान घे हर एका शुक्रार कितलो लोक ट्रिनिटी घरांत 10 जावच्या पयलेच 9 वरांतावन येवंक सुरू जाता आनी 10 जाताना ती घर भरता पोटिको भरता फाटल्यान ती कार पोरच्यो आनी मुखल्यान सगळें भरता आनी हर एका शुक्रारा 120 130 120 130 लोक थंय विनवणेक येता आनी थंय आयिल्ल्या कोणाकच देवान काली हातांनी पाटीन धाडूंक ना थंय येवन सांगता मेळिल्ल्या मागण्याक खंड जावन तुका आनी म्हाका आमकां फळ मेळ्ळां देखून मुखार 20वी वळ कितें सांगता कित्याक आयका जंय दोग वा तेग जंय खंय सर दोग वा तेग म्हजे नावे सांगता मेळटा ताच्या नावे सांगता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मदगत हांव आसा तांचे मोदेगात आनी खंय सर दोग या तेग जेजूच्या नांवान सांगता मेळटात थंय सर आसा जेजू तांचे मोदेगात आनी खंय सर जेजू आसा थंय सर उजवाड आसा कित्याक जेजू जावन आसा उजवाड खंय सर जेजू आसा थंय सर मोग आसा कित्याक जेजू जावन आसा मोग खंय सर जेजू आसा थंय सर शांती आसा कित्याक जेजू म्हळ्यार शांती खंय सर जेजू आसा थंय सर कृपा आसा कित्याक जेजू म्हळ्यार कृपा खंय सर जेजू आसा थंय सर दैवीक सकत आसा कित्याक जेजू जावन आसा देवाची दैवीक सकत खंय सर जेजू आसा थंय सर कृपा आसा कित्याक जेजू जावन आसा कृपेन भरलेलो खंय सर जेजू आसा थंय सर सत आसा देखून भावां भयणीनो खंयसर दोग या तेग जेजूच्या नांवान सांगता मेळून मागतात थंयसर जेजू आसा आनी जेजू आसलेल्या वेळार आमकां कांयच कितेंच उणे ना देखून आज सांगता मागोंक आमी सांगता मेळा जाय देखूनच हांव निजाय की संतोश पावता आनी लोकां सांगता मागोंक म्हाका कांय पुरो आसा भोगना ते शुक्रारची 3 वरां कशी सुरू जातात कशी आखेर जातात म्हळ्यार आमकां कळना सगळो ब्रेस्तार हांव कितल्या कुटुंबांक भेट दिवं तांकां सांगता घेवन मागणें चलोवन व्हरता आनी सोमार मंगळार बुधवार 3 दीस कितल्या जाणांक कावन्सिलींग दिता थोडे पटी आमी गेले हांव ते गोंया रेते दिवन आयले हांव आनी सगळो दीस ब्रेस्तारा पयन करून ड्रायवींग करून आयले हांव शुक्रार सकाळीं उठो सकाळांक सांगता मेळूंक आनी मागणें करूंक आमकां कांय पुरो आसा न्ही भोगान कित्याक हांव जाणां खंयसर दोग या ते जिजूच्या नांवां सांगता मेळटात थंयसर जिजू आसा आनी खंयसर जिजू आसा थंयसर पुरो आसा न्हय थंयसर कंत बेजार आय ना देखून भावां भयणीन आज विनोवणी करूंक म्हणजे देवाक उलो मारूंक आमी हरांच्या गरजा खातीर सांगता मेळून मागूंक देव तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता पयलीं आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत आवस्वर 18:23 तावन 32 पर्यंत सोदोम आनी गोमोरा पदकान बुडलेल्या वेळार देव आब्रामाक कितें सांगता आपूण सोदोम नाश करूंक वेता म्हणटा पूण आब्राम देवा लागीं विनती करता कितें आमी आयकुया आमी वाचता जेनेसीस चॅप्टर 18:22-23 पयलें आयका ताज्या उपरांत मुखार सोन व्हरया ते दोग मनीस थंय तां सोदोमाचे वाटेन गेले मुखार पूण आब्राम सरस्परा मुखार थंयच उबो रावलो आब्राम सरस्परा मुखार थंयच उबो रावलो केन्ना ताका कळ्ळी जाता देव सोदोम आनी गोमोरा नाश करता म्हणून कळ्ळें ताका आब्राम थंयच उबो रावलो आब्राम सर्वेस्परा सरशी वचून विसारी लागलो आनी आब्राम सर्वेस्परा सरशी वचून विसारी लागलो ताज्या उपरांत 20:26 सर्वेस्परान म्हळे सोदोम शहरांत पन्नास नितिवंत मनीस म्हाका मेळटी जाल्यार तांचे खातीर सगळें शहर हांव वाटयतलो हांव निवारतलो 50 नितिवंत मनीस म्हाका मेळ्ळ्या पुरो पूण 50 मनीस थंय मेळोंक नातले देखून मुखार आमी वाचया थंयसर आमी वाचता 20:9 नायका 20:9 आब्राम देवा कडेन कितें करता तर्क करता 50 नात 40 आसल्यार 30 आसल्यार 20 आसल्यार आनी मुखार कितें तो पळया न्ही देवा कशें तो बनयता पळया
अब्रामान परतून देवाक म्हळे चिंत्या थंय साळीस मात्र आसात जाल्यार ताणें जाप दिली आनी देव म्हणटा साळीस जाणां खातीर हांव ताजो नाश करतलो. पळयान एकलो रावलो मागूंक, 40 जण आसल्यार तरी हांव तांचो नाश करचो ना म्हणाल. मुखार अब्रामान म्हळे हांव परतून उलयता म्हूण म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं. थंय 30 जण मात्र आसल्यार ताणें जाप दिली आनी देवान ताका जाप दिली 30 जण थंय मेळटीच जाल्यार हांव तशें करचो ना. मागीर मुखार म्हणटा 20 जणां खातीर हांव तसो करचो ना. आनी निमाणे 30 आनी दुसऱ्या वळींत थंय 10 जण मेळटीच जाल्यार हांव त्या 10 जणां खातीर सोदोम आनी गोमोर नाश करचो ना म्हणटा. पूण हांगा अर्थ कितें? अब्राहम पळया देवाक उलो मारता, बचाव कर सोदोम, बचाव कर गोमोरा, बचाव कर. आनी हाज्या मागण्याचो फळ मात्र ताणें एकल्यान मागल्या पावना. देव विचारता तूं मागताय वय, पूण 10 जण नितिवंत आसल्यार सगळो गांव हांव नाश करचो ना. पूण 10 जाणी थंय मेळोंक नात, एकलोय मेळोंक ना. देखून भावा भयणीनो, आज तुमच्या कुटाम नाचतना आमी पळयल्या जायना अब्रामा बरी आमी उलो मारूंक शिकाचे. अब्रामा बरी आमी देवा मुखार सरस्पराक हात उबारून सरस्परा देवा आमकां राग सांबाळ म्हणून. परच्या बेस्तारात हांव गेलो एका कुटुंबाक, ती म्हणाली पाद अशें जाता पियोन येवन सत्यानाश करता, धारां बडोन फुटोवन घालता आनी कितें खोऱ्या सुद्दां लोकांनी मारूंक येता. आमी कितें करचें? घरा रावूंक नाका. हांवें सांगलें खळनासतना मागा पळया देवताच्यो वाटो कश्यो उक्त्यो करता. तुमी सगळ्यांनी एका मनाची जावन मागा जे म्हळ्यार तुमी सांगता म्हळ्याचे, आनी तुमकां तेगांक सांगता म्हणूंक जायना. तुमी आमच्या सांगता म्हळ्यार आमी माग्या पळया कित्याक जायना जाता. देखून भावा भयणीनो, मोयजे तशेंच आपलो लोक पाताक आदार न, भांगाराचे वस्त्रू कर न, ताका आराधन करतना देव रागार जाता आनी सगळ्या लोकांक नाश करूं पळयता. मोयजे कशें येता पळया मदें आमी वाचता निर्गमनाच्या बुकांत आवस्वर 32:10-14 निर्गमनाचो बुक ऑफ एक्झोडस 32:10-14 म्हाका म्हजे इतल्याक सोड. आनी देव म्हणाले म्हाका म्हजे इतल्याक सोड म्हणटा म्हजे कडेन देव. आनी म्हजो क्रोध तांचेर पेटतलो आनी तांकां ग्राशितलो. पूण तुका हांव व्हड एक राष्ट्र करतलो. तुका म्हज्या सेवकाक म्हजेक हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. मुखार म्हजे सरस्परा आपल्या देवा लागी परतून म्हळे पळ्यानी म्हजे प्रार्थना करता. म्हजे आपल्या देवा लागी प्रार्थिता आनी म्हणटा सरस्परा तुजे वड सक्तेन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ली ते परजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेट असो करताय? तुवें सिनेंगी तांकां भायर हाडलाय, तुवें तांकां सोडयलाय, कित्याक तुजो क्रोध तांचेर पेटयताय? दोंगरा वयर तांचो संहार करचे खातीर आनी तांकां पदवे वयले काडून तांचे निसंतन करचे खातीर ताणें तांकां पोसून भायर हाडली. वयगी ह्या पृथ्वे वयले सत्यानाश करून तांकां नाश करून उडोवंक तुवें तांकां भायर हाडली गे. अशें इजिप्तकारांनी सांगूंक तुवें तांकां कित्याक सोडचें? दुस्मान हासतलो तुज्या पद्येक तुवें सोडयलें, तुज्या पद्येक तुवें नाश केलें आनी तुज्या पद्येचे दुस्मान इजिप्तकार तुका पळोवन आसतले. कशें पळया न्ही गी म्हजे देवा लागीं कशें उलयता पळयान गी देवाक तले जे घालता. आनी मुखार कितें जाता आयका, ह्या प्रमाणे देवा लागीं तो उलयताना मुखार कितें जाता? मुखार आयका तुज्या सेवकांचो अब्रामाचो इजाकाचो आनी जाकोबाचो उगडास दवर तुवें तुज्याच नांवान सपोत घेवन तांकां बसयलें आकाशाच्या नखेत्रा बरी बसोंक नाय गी आकाशाच्या नखेत्रा बरी हांव तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें बसयल्लो सगळो देश तुमचे संततीक हांव दितलो. तुमच्या सगळ्या संततीक हांव दितलो म्हणून तुवें बसोंक नाय गी आनी सदां काळ तो तांचे दायज जातलो. पळया अशें देवान केल्लो कितें म्हणटात सोल्लो, ह्या देवान केल्ली भासवणीच
म्हणजे देवाक उडासा काढता. देखून मुखार कितें जाता, मुखली वळ एका सोदवी वळ. देखून सरसपरान सरसपरान आपले मन बदलले, आपले मन बदलले आणि आपल्या लोकांचेर. सरसपरान आपले मन बदलले आणि आपल्या लोकांचेर. ताणे दाडूंक येऊ जिल्ली, ताणे दाडूंक येऊ जिल्ली ती क्यास्त, ती क्यास्त दाडली ना वळ्यांनी. आम्ही देवाक उडास करून जाय. सुम्या तुवें म्हळें तूं काकुलदार, सुम्या तुवें म्हळें तूं दायळाय दायळ्यान बरलो, सुम्या तुवें म्हळें तुका आसा जालें कितेंच ना. आमी देवाक ताणें केल्ल्या बासावण्याचो उगडास करूंक जाय. आनी तेदा कितें जाता, देवान मन बदलले आनी आपल्या लोकांचे ताणें दाडूंक येवं दिल्ली ती ख्यास्त दाडली ना. तरी कितलें गरजेचें पळया, आब्रामा बरी आमी देवा कडेन उलोवचे. म्हजे बरी लोकां आनी देवाक आमी मोदे रावन लोकां खातीर देवाचो आदार जोडचो कितलो गरजेचो. पूण आज आमी कितें चिंता, मागोंक तांकां जोडला. विनोवनेच्या मागण्यांत आज कितली सकत आसा, विनोवनेच्या मागण्यांत आज कितलें बळ आसा, विनोवनेच्या मागण्यांत आज कितली कृपा आमी जोडून घेवंक शकता म्हणजे समजून घ्या भाव भयणी. कितलीं जाणां उबे रावन थंय असाध्य म्हणलें, कशें देवान साध्य केलां म्हणून उबे रावन थंय देवाक अर्घान दितात. पयलो अर्दो घंट तुमकां आयकोनूच कळटलें, तरी त्याच देवान ताका आनी तुका म्हाका आमकां रचलेल्या देवान ताका दिलां तर म्हाका कित्याक दिना. देवपाक शेपाती गी न्ही गी, देवाचें उतर आमी हाडीचे. कोट्यांचेर तशें बऱ्यांचेर एकाच रितीन उजवाड पंखासो करताय, एकाच रितीन पावस पडासो करताय, तर हांव तुजो भुरगो न्ही गी. सोमया म्हणटा ना तोलोजे पडटा आनी कंडी तुका वैरे पता म्हणटा. देखून आमी मागोंक ह्या प्रमाणे भावार्थान मागोंक जाय. देखून भावा भयणीनो परतून आमी पळयता द्वितीय नियमांत. द्वितीय नियम आवस्वर णव आनी ओळ आठ आनी णव कशें म्हजे इज्रायल आनी इज्रायल लोकां मदें आनी देवा मदें एक कितें म्हणटात मध्यवर्ती जावन इंटरसेसर जावन उबो रावता. आयका डिट्रोनॉमी चॅप्टर 8:9-10 म्हणजे द्वितीय नियम आणि आवस्वर ओळ आवस्वर णव ओळ आठ आणि णव. होरेबा लागीं तुम्ही सरेस पराक इतलो राग हाडलो की पळ्यान गी. म्हणजे तर सांगता लोकांक होरेबा लागीं त्या पर्वता लागीं तुम्ही तुमच्या देवाक इतलो राग हाडयलो की तो तुमचो नाश करूंक चिंतलो. तो सरस्पर देव तुमचो नाश करूंक चिंतलो. तवळ म्हणजे कितें करता, हांव पात्रांच्यो फळयो, हांव पात्राच्यो त्यो फळयो म्हणजे सल्ल्याच्यो फळयो, सल्ल्याच्यो फळयो घेवंक पर्वताचे पर्वताचेर हांव सोडलो. हांव आन उदक घेनासतना, हांव अन्न आनी उदक म्हळ्यार खाय नासतना पिय नासतना अन्न उदक घेनासता चाळीस दीस आनी चाळीस राती त्या पर्वताचेर आसलो. पळ्यांनी म्हजे खायना पियेना 40 दीस आनी 40 राती पर्जन देवाचो क्रोध तांचेर हाडयल्लो. तो निवारूंच्या खातीर, तो निवोवच्या खातीर 40 दीस आनी 40 राती अन्न पिबन खायनासतना पियेनासतना मागणे करनासतना. आमकां नाका न्ही, आमकां एक दीस उपास करूंक नाका. एक दीस हांव येता हांगासर सकाळीं तो सांग मुसार कांयच खाय नासतना पिय नासतना हांव मागता म्हणलें नाका न्ही. आमच्या टिमांत आसलो एकलो भाव, तो सगळी रात पयन करून येता, सकाळीं पावता आनी सकाळीं पावल्यार हांवें सांगचें भावा तूं कांय खावंक ना पियोंक ना न्ही, सकाळीं इल्लो नश्ट करना फादर, सांजे रेतीर जाता म्हणसर हांव कांय आपडिना म्हणटा. विनोवणीच्या मागण्याक आयलो पोर एका शुक्रारा न्हिकलो भाव, मागण्यांत आसलो भाव चक्कर जालें. मागीर तो पाटी रावलो म्हजे कडेन उलोवंक आनी सुमार कॅसेट्यो डिवीडी सिडी काणी येवंक आनी मान तो एकलोच आसतना सांगलें बाबा सांगाता जेव्या म्हणटा ना फादर सगळो दीस आज हांव उपास दवरून मागता, देखून म्हाका आतां मोदें कांय खावंक नाका म्हण आलो. म्हजेनी तशेंच केलें भावा भयणी सबार वर्सां पयलें. आमी वाचता किर्तन 106 म्हळ्यार साम 106:23 कीर्तन 106 आणि ओळ 23 किती म्हणता इकडे ऐका. देखून तांचो संहार करूं, तांचो संहार करूंक तो येवजोन आसलो, येवजोन आसलो पूण ताणे आपल्या क्रोधान तांचो नाश करिना जावंक ताणे विसून काडलो. म्हजे मोदें पडलो
देखून भावा भयणीन आकांताच्या वेळार तुझ्या कुटुंबाच्या खंयच्या संदेशो जिवेता म्हणटना म्हजे बरी तूं मोदे पडो. ताजो क्रोध ना सत्य नाश करतलो ह्या पिढेन ताका नाश करतलो म्हूण देव खुशी व्हरताना जर तर तूं म्हजे बरी मोदे रावताय देवाक उलो मारताय खंडी जावन पळ्या न्ही. पूण ताणे आपल्या क्रोधान तांचो नाश करिना जावंक ताणें विसून काडलो म्हजे मोदे पडलो. देवाचो सेवकच देवाक उलो मारताना देव ताच्या मागणे आयकता. देखून भावां भयणी न्हू देवाचे उतार सांगता आमी मागा जय कित्याक म्हाका जय देव दयाळ्यान मोवाळ्यान भरलेलो मोगान भरलेलो देखून खंडी जावन तो आमचे मागणे आमचे ताका वळखातल्यांचे ताका सत्मानतल्यांचे मागणे तो आयकता म्हणलें समजून घेया. परतून आमी वाचता जेरेमियाच्या बुकांत देव सांगता तूं मागा नाका म्हणटा तूं म्हजो सेवक तुवें मागल्यार म्हाका आयकचें पडटा देखून तूं तांचे खातीर मागा नाका म्हणटा आयका गे तुमी जाणान गे तुमी थोडे फुडें देव म्हणटा तूं म्हजो सेवक तूं म्हाका येताय लागीं येताय म्हज्या लागीं तूं मागताय देखून तुवें मागताना हांवें तुका दिवचें पडटा देखून जेरेमियाक देव कितें म्हणटा मागा नाका तांचे खातीर मागा नाका तूं ओगर राव म्हणटा. जेरेमियाच्या बुकांत आवस्वर 5:1 आनी उपरांत 3 जेरेमिया चॅप्टर 5:1-3 आयका आयका जेरुजलेमाच्या रस्त्यांनी भोवा भोवा पळया आणि खबर काढा खबर काढा प्रामाणिकपणा प्रामाणिकपणान जियेतलो जियेतलो आणि विश्वासी राव विश्वासी राव प्रयत्न करतलो करतलो कोणी एकलो कोणी एकलो पणी मेळात गे मेळात गे म्हणून तिच्या चौकानी चौकानी सोदा आणि हाव आणि हाव त्या शहरात त्या शहरात बक्षितलो बक्षितलो उलयता तो उलयता तो सरस्वर पण कोणी नात लोकां मध्ये कोणी ना प्रामाणिक कोणी ना विश्वासी रावतलो कोणी ना देखून मुखार जेरेमिया चॅप्टर 7:16 देव जेरेमिया आसा कितें म्हणटा आयका अवस्वर 7:16 पूण तूं ह्या लोकां पासत विनती करिनाका आयकलें गी देव जेरेमिया आसा म्हणटा जेरेमिया तूं ह्या लोकां पासत तूं विनती करिनाका कित्याक तांचे खातीर प्रार्थना करिनाका जेरेमिया तूं तुझ्या लोकां खातीर प्रार्थना करिनाका कित्याक म्हजे कडे आग्रह करिनाका म्हजे कडे तुझ्या लोकां पासत आग्रह करिनाका कित्याक हांव तुजे आयकों सोना पळया न्ही देखून साबार पडे हांवें तुका कितें सांगचें देव म्हजें मागणें आयकना म्हणून न्ही देव तुमी ताजे सशी येस म्हजे सांगता म्हणून तुमचे प्रामाणीकपण विश्वासीपण तुमी दाखयचे म्हणल्या साबार जाण चिंता ना पास आमकां वेळ ना आमी येना तुमी मागल्या पुरो जेरेमियासाक देव थोंड ना म्हणटा परतून आमी वाचता आवासवर 11:14 जेरेमिया चॅप्टर 11:14 जेरेमियासाच्या बुकांत आवासवर 11:14 परत्यान देव जेरेमियासा म्हणटा कितें म्हणटा आयका ह्या लोकां पासत मागिनाका ह्या लोकां पासत तूं मागा नाका म्हणटा आनी तांचे पासत विनती वा प्रार्थन करिनाका ह्या लोकां पासत निद्रोही विद्रोही लोकां पासत तूं विनती करिनाका प्रार्थना करिनाका म्हणटा आनी कित्याक विघ्नाच्या समयार कित्याक म्हळ्यार ही पर्जा संकट बंदागा वेंकटरमणा मात्र विघ्नाच्या समयार ती म्हाका उलो मारतली म्हाका उलो मारतली तेन्ना हांव तांकां आयकून सोना आयकलें गी हांव कित्याक तुमकां हाजे पयलीं बोब मान सांगतलो संकट बंदागा वेंकटरमणा जावचें नाका म्हणून कित्याक बोब मारतलो देवसो सांगता ही पर्जा केवळ तांचेर कश्ट आयल्या वेळार तांचे संकश्ट आयल्या वेळार पिडा आयल्या वेळार दुस्मान आयल्या वेळार अवघडा बली जाल्ल्या वेळार दाखतऱ्यांनी आशा सोडलेल्या वेळार काम केल्ल्या वेळार घरा बसून बसून एजंटाक पयशे दिवन दिवन काम मेळनातल्या वेळार मात्र म्हाका उलो मारता नाजाल्यार ह्या पर्जेक म्हजी वळख ना ह्या पर्जेक म्हजो मोग ना देखून जेरेमियासाक देव म्हणटा मागा नाका म्हाका कितले फुडें संदेश आयला सैत्यांक सांगला हांवें आतां हांवें मागची गरज न्ही तुज्या गरजे खातीर तुवें आमच्या सांगात येवन मेळोन मागची गरज म्हणून थोड्यांक दुखता दुखलें म्हाका कितें हांव जेरेमियासाच्या चत्त पंगडांतलो तो जेरेमियास म्हाका जेरी म्हणून हांगा उबो केला त्याच प्रमाणे धैरान परतन एका 14:11 जेरेमिया चॅप्टर 14:11 जेरेमियासाच्या बुकांत आवस्वर 14:11 परत्यान सरस्परान जेरेमिया कितें म्हळें आयका सरस्परान म्हाका म्हळें ह्या लोकांच्या हिता खातीर लोकांच्या हिता खातीर मागा नाका
ती उपास करती जल्यार उपास करती जल्यारी हाव तांची विनंती ऐकून सोना हाव तांची विनंती ऐकून सोना ती होम बलियो आणि अन्न बलियो भेटयती जल्यार अन्न बलियो भेटयती जल्यारी हाव तांचो स्वीकार करसो हाव तांचो स्वीकार करसो ना बगार बगार तलवारी तलवारी आणि दुखाळा आणि दुखाळान आणि मारीचे पिडे आणि मारीचे पिडेन हाव तांचो नाश करतलो जाय की भाऊ बहिणीनो गळाय करून आणि विळंब करून आम्ही सगळे येऊक रकाचे की आजा पहिला तुमकां सांगला देखून तो देवासोशी येऊचो वाटो देव दाखयता आमकां येऊक नाका न्हेंगी तेदा अशें जातले मारेकार पिडा विघ्न अनवरां अवघडा आणि सर रितीन नाश जाताना तुमकां अपशांती येऊक पडतले देखून त्या खातीर राखा नाकात हे सगळे जावंक राखा नाकात केदाळे सोम्याच्या हातांत पडा म्हणचे हांवें देखून सो एझेकेलाच्या बुकांत आमी वाचता आवासवर 22 आणि वळ एझेकेल आवासवर 22 वळ 30 आणि 31 किती म्हणता ऐका एझेकेल 22 वर्स 30 अँड 31 हवे देशाचो नाश करिना जाऊच्या मुझे मुखार एक वनत बांधूंक देखून देव म्हणटा हांवें या देशाचो नाश करिना जाऊच्याक मुझे मुखार एक वनत बांधूंक एक वनत बांधूंक आणि देशा पसत काउंट्यांत म्हाका आड रावूंक कोण तरी म्हाका मेळात गाय हांवें सोदलें कोणूच म्हाका मेळूंक ना मैजे कसो आड रावलो देवाचो क्रोध परचेचेर आसलो पूण मैजे आड रावलो देव सोदून आसा म्हजो क्रोध हांवें परजेचेर दाखयनाशे म्हाका आनी परजेक मोदेक वणत म्हणल्यार बरी आड रावंक कोणी मेळात गाय देशा पासत काउंट्यांत म्हाका आड रावन कोणी तरी मेळात गाय म्हणून हांवें सोदलें पूण कोणूच म्हाका मेळोंक ना देखून भावां भयणीनो आज आमी सांगाता मेळोन मागचें कितलें गरजेचें आज आमी मागण्यांत एक जावन भावार्थांत एक जावन भरवशांत एक जावन एकामेकाच्या सुखादुखांत एक जावन मागचें कितलें गरजेचें देखून आमी सबारपणे सांगलां केवळ घरांत हांवें आमकां ऑर्डर केल्या पावना आतां केटरिंगाच्या पळय कशें ऑर्डर करतात तशें हांगाय आमकांय आमचे डिवायन केटरर्स म्हण चिंतून सकट आमकां ऑर्डर करतात फादर म्हज्या पुता काम जाय ऑर्डर म्हज्या पुता सैरीक जाय ऑर्डर म्हजी आवय ते एडमिट आसा तिणें बरी जावंक जाय ऑर्डर पूण देवाचें उतर सांगता देवा मोद्यांनी त्या वळवळच्या कश्टांच्या मनशा मोदें कोणे तरी एक वणत जावन येवंक जाय मुखार आयका देखूनच आमी वाचता जोबाच्या बुकांत आवासवर 1 आनी वळ 20 जावन 22 पर्यंत जोबाचो बूक आवासवर 1 आनी वळ 20 जावन 22 पर्यंत जेन्ना ताची सगळी भुरगीं चट शेरके आणि चेडवां सगळी खाऊन पियोन तांकां देव नाश करता तेदाळा जोप चिंता मुझ्या भुरग्यांनी काय वायट केलां जावं पुरो मुझ्या भुरग्यांनी पाता कातारला जावं पुरो सत्यानाश जालो मुझ्या कुटुंबाचो सत्यानाश जालो मुझ्या आस्तीचो सत्यानाश जालो मुझ्या गोरवांचो म्हणून जोप कितें करता पळय आयका जोबाच्या बुकांत आवस्वर 1 वळ 20 जावन 22 जोप चॅप्टर 1 एन वर्स 20-22 तेदना जोप उठलो ताणें आपलो दोगलो पिंजलो येशेन जाताना ताचें सगळें कुटाम विबाड जाताना नासावन वेताना जोब उठलो आपलो दोगलो ताणें पिंजलो आनी आपले केस ताणें तासले तो धरनीर सरपडलो आनी ताणें म्हळें विनगो हांव पळय आनी गी देव आमकां ताकाच तो विनगो करता देव आमकां ताकाच तो संपूर्ण तरण खाली करता आनी म्हणटा विंगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो विंगो हांव परतून हांव वेतलो मुखार सरस्परान काडून वेले सरस्पराचे नांव सदैव जावं पळया न्ही तो पुरपुराना आमी जायते जाणां पुरपुरता काम गेल्या वेळार पुरपुरता हांव तांचे बऱ्याक जालें भंगार गेलें बऱ्याकच जालें आमी पुरपुरतो जोबाचें आयका सगळें आसलें सगळें ताणें होगडायलें तो देवा विरोध पुरपुरलो ना बगर
मुखार या सगळ्या विघ्नांत या सगळ्या विघ्नांत जोबान जोबान पाता करूंग ना आणि तो देवा विरोध कसलेंस कसलेंस अनुचित अनुचित उलोंग ना यस प्रमाणे भाव बहिणीनो म्हणजे कितले कष्ट आकांत आयले अरे एक पावटी तरी देवाक हांवें कित्याक म्हणले सवाल हे दोळ घालूंक ना आणि घाली ना केदिंग सांगेन देवा मुखार एक सवाल घालूंक ना आणि मुखारी घाली ना भियेनाकात कित्याक जावंक सोडलें हांव जना अशें जाल्ल्या वरवीं आज अशें मागूंक अशें देवाचें उतार दिवंक अशें देवाची वळख तुमकां हर एकल्याक हजारांच्या हजार लोकांक वांटून घेवंक देवान फाव केला. आजच सकाळीं म्हाका आयलां कितें होगडायिल्ल्या विशयान तूं चिंते नाका. कितें होगडायिल्ल्या वरवीं देवा सशी येवंक तुका फावो जाला आनी तुका देव होगडायिल्ल्या वरवीं कितल्या वांट्यांनी सर दितलो म्हणल्या विशयान तूं चिंतून पळय. Don't think about what you have lost, but what you are going to, yes, get. Because you place your trust in the Lord. देखून देवाच्या भरोसो दरलेल्या वरवीं होगडायलेल्या वरवीं होगडायलेल्या वरनी चड 10 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी 1000 वांट्यांनी तुका पाठीन देव दितालो. तूं देवा सत मानताय देवाच्या हातांत तूं पडताय तर देखून असं कीर्तन 14:2 आमकां कितें सांगता. आमी भावार्थान आमी मागताना देवाची परीक्षा करणे मागचे न्ही भियेनाकात. भावार्थान आमी मागूंक जाय का. आमी वाचता किर्तन 14:2 किर्तन 14:2 सर्गितान सर्वेस्पर मनशांचेर नदर मारता देवाक सोदतलो एकलो तरी शानो आसात काय म्हूण पळयता. परतें मास सर्गींत हांव सरस्पर सर्गींत हांव सरस्पर मनशांचेर नदर मारता मनशांचेर नदर मारता देवाक सोदतलो देवाक सोदतलो एकलो तरी एकलो तरी शानो आसात काय शानो मनीस जानवायन भरलेलो मनीस आसा काय म्हूण पळयता. पळया न्ही देखून देवाचो वाटो सोदच्यांक देव सोदता. सवा जण आसात भाव भयणीनो म्हाका सांगूंक नाका मूं मेराम बगल पे चुरा म्हळी गाद आसा न्हे सांगणी आसा न्हे तोंडांत देवाचें नांव हातांत सुरी. भावां भयणीनो देव निजाय की सोदता तूं लोकांक ताचे सरशी हाडटाय की या तूं लोकांक तुजे सरशी हाडटाय की म्हणलें. आ संवसारांत साबार लोक कितें आशेता लोकांनी म्हाका मानिचे म्हाका वळखाचे म्हजे सरशी येचे म्हाका वयर धरचे म्हाका वाकाणाचे म्हाका महिमा दिचे म्हजें नांव गाजयचे ना खंडी जावन पडटात. हाज्या पयल्या हांवें सांगलां तुमकां वडवीक देवाची सांजू हांव बाबतीस्ता बरी ताणें वडत्त वडत्त वसा जय हांवें ल्हान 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 जायते जय John 3:30 जुआ सुवांजेल आवस्वर 3:30 जुआ बाबतीस पळ्या न्ही गी कित्याक तो मनशा मदें आनी देवा मदें मध्यवर्ती जावन देवाचो आदार आशिर्वाद कृपा जोडूंक देवान विसरलो प्रवादी जावन आसा. आयका John 3:30 तो वडत वडत वसा तो वडत वडत वसा जय हांव ल्हान ल्हान जायत हांवें ल्हान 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 जावन ये जय पळया देखून असल्या मनशांक देव सोदता. महिमा देवाक अती उन्नती आनी त्या दाळा मेळटा तुका शांती ह्या संवसारी. आयका हांवें कितले पटी सांगलां देवाची वडवीक म्हळ्ळी म्हजी शिकवण आसा. आयका आमी देवा कितले उंच उबारतांव कितले उंच उबारतांव तितले आमी देवाचो आदार आशिर्वाद जोडून घेता. कितले आमी देवाच्या महिमे खातीर माना खातीर राजा खातीर दीस रात वावुरतांव तितले देव आमकां शांती समाधान दिता वय गिनी पळया. पूण आमकां देवा खातीर देवाच्या महिमे खातीर राजा खातीर वावरूंक नाका. आमकां नांव जोडूंक जाय पदवी जोडूंक जाय अधिकार जोडूंक जाय आमकां बरें करून हाचे तावन ताचे तावन हांचे तावन पिळूंक जाय पिळूंक तसल्यांचे मागणी देव आयकड. हांव तुमकां मुखार सांगता देव कोणाचे कसल्यांचे मागणे स्विकार करता म्हणल्यार तुका समजतले. आमी वाचता इजायसाच्या बुकांत आवासवर 50:9-16 आयजाया 59:16 कितें म्हणटा इकडे आयका इजायसाच्या बुकांत आवासवर 50:9-16 कितें म्हणटा इकडे आयका थंय कोणून सुनातलो म्हूण ताका दिसलें मजत दिवंक कोणूच नातलो म्हूण तो विजमीत जालो. पळ्या न्ही गी थंय कोणूच नातलो
लोका खातीर विनती करूंक लोकां खातीर बोब मारूंक कोणसो नातलो म्हणून तो विस्मित जालो देखून ताणे आपल्या बावल्यान जैत वेले देवान आपल्या बावल्यान जैत वेले आनी ताजी सुनीत ताजो आदार आनी देखून देवान ताची सुनीत ताका आदार जावन घेतली आनी ताणे ताणे नीत आपले हृदयाक आवाज कशें गली आनी देव पळय कोणूच नातलो आपल्या लोकां खातीर देवाची काकळूक मागूंक देवाची कृपा मागूंक कोणूच नातलो देखून देव ताची सुनीत पाळटा देखून भाव भयणीनो कितले पटी हे सभार पुढे आमी म्हणयेत पूण देवाचे मौन आमच्या मागण्यान आमी बदलयेत हांवें वडोवंक तुमकां सांगले न्ही मैजेन मागलेल्या वरवीं देवान ताचे मौन बदलेले परजेक नाश करचे ह्या लोकांक नाश करचे ताणे ताचे मौन बदलेले तेंकां कोणी पिड्यांत वळवळटा वळवळटा दाखतरांनी म्हळां ना जायना तुज्या आनी म्हज्या मागण्यावर अजाप म्हळ्यार तें विजमीत म्हळ्यार तें दाखतर सयत चिंतात कशें म्हणून ना देवाचो सेवाक मोदें पडून देवा लागीं एक सल्लो करता ना ह्या भावाक ह्या भयणीक तूं जिवीत फाटीन दी आनी ताचें जिवीत हांव तुका फाटीन दितलो म्हणलो सल्लो करताना देव तुका जिवीत फाटीन दिता आनी देखून केन्नाय कोणी म्हजे कडेन येतात हांव अशें सांगता पूण मागता हांव तुका बरें जाल्ल्या उपरांत तूं आनी तुजें कुटांब तुकाच आनी तुमकांच देवाक समर्पण दितात जाल्यार खंडीत हांव मागता बरें जातलो पूण तुमी दिल्ली बसवणी तुमी दिल्ली बस तुमी मरता पर्यंत पाळूंक आसा आनी खंडी तुमकां फाटी मेळटले हांवें सांगला देवाक हांवें भास दिल्या हाका तूं सोमी आपट ताका गूण कर आनी तो आनी ताचे सगळे कुटांबच तुका आमी फाटी कांडीक जावन दितल्या टेंपलांत भेटयल्ल्या सामुएलाक ताज्या आवय बापांनी तांचे सांगात दवरूना देवागच पाटी भेटयलो देवान तांकां दिलो पूण देवाकच ताणें पाटीन दिलो आबरावांक मेळिल्लो इसाक देवाकच ताणें पाटीन दिलो आनी देवाच्या सेवेकच ताणें समर्पिल्लो पळयांनी त्या दाळा देव आमकां खंडीत जावन राखता सांबाळटा सलयता आनी साबार जाण देवा तावन जिवीत पाटी जोडल्या उपरांत थोडो काळ मात्र मागीर कार्य जालें वयज मेलो दुसऱ्या पटी जाताना वसोनी म्हाका आयल्या तकले ना दुसऱ्या पटी चान्स ना आतां वसोंक सोड आमच्या हांव कांय दाक्षे नासतना सांगता भाव भयणी न्हू कित्याक तुमच्या खातीर न्ही ताच्या मायमे खातीर हांवें सांगलां हाज्या पयलें तुमकां देवान आनी एक जिवीत दिलां तुमी ताच्या खातीर जिवच्या खातीर पूण तुमी येना न्ही आनी एक पटी विघ्ना ह्या अनवारां तुमचेर येताना म्हाका फोन करिनाकात म्हण हांवें आनी केल्यार तुमकां दुसरो चान्स ना दुसरें चान्स ना चित्तून पर्यंत देखून देव आशेता भाव भयणीनो परत्यान आमी वचता इजासाच्या बुकांत अवस्वर सात आनी दोन आनी ओळ सो आनी सात कितें म्हणटा आयका देखून देव विंचताना आपल्या पर्जे खातीर विनाती करून कसल्यांक कोणाक विंचता एकडे आयका कसले मनीस ताका जाय एकडे आयका इजासाच्या बुकांत अवस्वर सात आनी दोन ओळ सो आनी सात जेरुजलेमा हांवें तुज्या पागारांचेर पाऱ्यागारांक दवरल्यात जेरुजलेमा तुज्या पागोरांचेर हांवें पाऱ्यागारांक दवरल्यात दीस रात ते ओगे रावचे ना जेरुजलेमा म्हज्या परजे हांवें म्हजे पाऱ्यागार भोंवतोनी दवरल्यात ते पाऱ्यागार दीस रात ते ओगे रावचे नात तुमी सरेसपराक सियोन असो उगडास दरोवंक लायतेल्या न्हू तुमकां पाऱ्यागारांक विशय वस्तू आसचो ना ताणे जेरुजलेमाचे तांणी जेरुजलेमाचे पुनर्निर्माण करीसर आनी अख्खे पृथ्वेर आनी अख्खे पृथ्वेर तिका किर्तीवंत करीसर तिका किर्तीवंत करीसर ताका विशय घेवंक दिनाका कळ्यांनी विनवण्याच्या मागण्या म्हळ्यार तें विशेवना भाव भयणी न्हू खळान आसताना तुमकां दायित्य दाखले मुखार येतले जेजू म्हणटा खळान आसताना आमी खंय एक पोटी निंगी हाजेरी घालूंक येता तुमचे बरें आमी हाजेरी घाली जाल्यार फाटल्या 18 वर्सांनी खंय एक पावटी आज अशें तुमकां मेळचें ना हर एक दीस आनी कोण येता कोण मेळटा खंयसर कोण आपयता देखून भावां भयणीनो तांकां विशय वासचो ना देखून हे पाऱ्यागार पागोराच्या चराय कुशीनी देवान दवरल्यात कित्याक आपल्या परजेक राखून व्हरूंक आपल्या परजे खातीर विनती करूंक आपल्या परजे खातीर देवाक उलो मारूंक परतून आमी वाचता इजासाच्या बुकांत अवस्वर साठ आनी चार आनी वर्ड सो कितें म्हणटा आयका आयजाय 64:6
कोणून तुझे ना उलो मारिना तुका घट करूं कोणून जागो जागो जायना कितें देव सुरसुरता भाव भयणीनो देवा सादर जोडच्या खातीर ताका उलो मारूंक की आमकां वेळ ना उलो मारूंक ताणें म्हळां उलो मार हांव तुमकां आयकतां आनी सांगलां तुमकां किर्तन नवोदनी 1:15 उलो मार हांव तुमकां आयकतां पूण आमकां उलो मारूंक नाका ताणें सांगलां कश्ट जातलो ये या आमकां ताजे सशी येवंक नाका आमी मनशां सोदून वेता तुमची कंत बेजरा म्हजेच सोडा म्हणून ताणें सांगलां आमी आमची कंत बेजरा कडेन घेवन आनी कोणाक मेळोंक येता ताणें म्हळां मागा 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 आमी आनी कोणाक उलो करता तुमी मागा तुमी मागा तुमी मागा देखून कितें म्हणटा देवाचे उतर आयक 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 कोणूच तुजे ना उलो मारिना कोणूच तुजे ना उलो मारिना तुका घट धरूंक कोणूच जागो जायना आयकले गी देवा घट्ट धरूंक भावार्थान परमेश्वर देवा घट्ट धरूंक कोणूच जागो जायना कित्याक तुजे मुखामळ आमचे मुखले लिपयले आनी आमकां आमच्या कोटेपणाचे अधीन केले जेदना तूं आनी हांव आमी देवा तावन लिपल्या देवा तावन पयस गेल्या देवाक आमी सांडले कोटेपण आमच्या भोंवतोनी येवन आमकां वेडो घालता कालच म्हाका मेळूंक दोगां आयली ती आतां आयल्या मात दुबय तावन काल पोरूस पावली आनी काल म्हाका मेळूंक धांवन आयली आनी तांकां हांवें थोडे धाकले दिले कशें संवसाराक आशिल्ले दुडवाक आशिल्ले पदवेक आशिल्ले मेल्ल्या उपरांत ती येवन दसतात या त्या जाग्यार येवन दसतात या तांणी आशिल्ल्यो वस्तू थंय आसा जाल्यार त्यो जोडूंक घेवंक दसतात साबार धाकले तितून एकलो हिंदू भावी आशिल्लो तोय बरें आयकोन आसलो तरी तो म्हणालो फादर तुमच्या रुमान थोडे पटी तो इतल्या जाणांक ते हाडटात तुमी हात दोन मागतात इतल्या जाणांच्या आंगार तावन सुटोवन वेता धावन वेता ते तुमकां येवन दोशिनात गे म्हणालो इतल्या जाणां खातीर तुमी मागताना तांकां केल्लें वायट तांकां केल्लें माट तांकां केल्लें कितें खोटेपण तुमी तांच्या खातीर मागोन मागोन या तकले हात दवरून तांकां सुटका दिताना तेस येवन तुमकां दोशिनांत गी म्हणालो ताका हांवें एक धाकलो दिलो काळो कितलोय दाट आसूं दी उजवाड सशी येवन दी पळया पूण दत्तू उजवाड काळोक सरशी कितलोय दाट आसल्यार काळोक सरशी गेल्यार उजवाड नपयन जाता की काळोक नपयन जाता सांग गी म्हळें हांवें त्या धाड समजालें ताका कोण देवाच्या हातांत आसा ताका कोणी लागीं सरूंक ताका कोणी आपडूंक देव सोडिना आनी आपडल्यार कितें जाता मागीर कळटलें तें हांवें तुमकां हेजे पयलें सांगलां हांव म्हज्या दोळ्यांनी पळोवन आसा देखून हांवें ती शिकोवन दिल्या परिपण घेवन जें म्हाका सोडा तें ताका सोडलां आनी तुज्या दोळ्यां म्हाका तुज्या दुस्मानां कशें तरी शेवटयतलो तूं सुपळयतालो म्हणलें उतार न्ही जाण हांव म्हज्या दोळ्यांनी पळोवन आसा पूण हें सत देखून सांग भद्र सरस्पर म्हजें कोटें सरस्पर म्हजो भद्र आसरो म्हळ्यार अर्थ देखून तूं कितें म्हणटा कोणें पळय तांकां सदैवातान पयस केलां तांचे भोंवतणी कोटेपोवन येवन तांकां दसता कोणें पळय तांकां सदैवाच्या हातांत घालां तांचे थंय सशी या तांच्या कुटुंबा सशी खंयचेच कोटेपोवन येवंक दुस्मान येवंक देव सोडिना हें मोतीक वरां भावां भयणीन देखून आमी थंय गेले हांव तांणी हें दिलें आमी हाण दवरलें कांय जायना देखून हांव सांगता हांगा येवन देवाचे उतर आयकून तुमी घट्ट जाया बावर्तान थीर जाया आनी देवाक उलो मारा देवाक वाखाणा जत सरस्पत तुमचें घर राखाणा पहारेदारांचो पहारो किर्तन 120:7-2 जत सरस्पर तुमचें शहर तुमचें घर तुमचो जागो तुमची आस्त तुमचे बदीक तुमचे खाम तुमचे वस्तू राखाणा पहारेदारांचो पहारो ऐका ऐका किर्तन 120:7-2 जर सरस्पर घर बांदिना जर सरस्पर तुजें घर बांदिना तर बांदपासो वावर बांदपासो वावर व्यर्थ तर सरस्पर शहर राखिना सरस्पर तुजें शहर राखाना पहारे घरांचो पहारो व्यर्थ देखून देव कितें आशेता देवाक जाणा जावं तुवें देवाक उलो मारूंक सदांच देवाच्या हातांत आसूंक जाय देखून भाव भयणीनो द्वितीय नियमांत हांवें सांगलें न्ही गे आवस्वर 5 द्वितीय नियम डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 5 आनी 5 कितें म्हणटा इकडे आयका कशें देवा मदें आनी परजे मदें आमचो वगोन मैजेर रावून पळयान गे लोकांक देवाचो आदार जोडून दिता द्वितीय नियम आवस्वर 5 आनी 5 त्या वेळार हांव सरेस परा
आनी तुमचे मदे उबो रावलो हांव सरस्परा मदे आनी पोरजे मदे हांव उबो रावलो म्हणटा म्हजे आनी सरस्पराची उतरां आनी सरस्पराची उतरां हांवें तुमकां कळीत केली तुमकां कळीत केली कित्याक तुमी त्या उजव्या उज्याक भियेतल्यात तुमी देवान दाखयल्या त्या उज्याक भियेतल्यात आनी तुमी पर्वताचेर सोडोंक नातल्यात वय त्या उज्याक तुमी भियेल्यात उजार उपार सरस्पर ताका दिश्टीक पडलो पूण मय जे रावता देवा मदे आनी परजे मदे पळ्या न्ही परतून आमी वाचता जोबाच्या बुकांत आवस्वर सोळा जोब आवस्वर सोळा आनी ओळ एकीस तो आपणा समोर मनशाक न्याय करून देऊ मनशा आनी मनशा मदे न्याय निर्णय करू पळ्या न्ही देवाचो न्याय निर्णय तो जाताना भाव भयणीनो तूं लोकां खातीर देवाक आनी लोकांक मदे रावलाय कंडी जावन देवाचो निर्णय देवाची नीत लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर तो दाखयतलो कित्याक तुवें लोकां खातीर देवाक उलो मारलाय देवाक तुवें लोकांच्या उदरगते खातीर बोब मारले कंडी जावन देखून तूं विनवणी कितल्या गरजेची आज विनवणेच्या मागणे म्हणटाना काल बरोवन हाडतात भावार्थाची प्रार्थना आयक म्हजे मागणे ये सोम्या कोणें गे बरयला येता जिबेच्या तुझे तावन आनी वेता कसऱ्याच्या डब्याक ते चीट कित्याक काळ जाता मागो शिकना आमी हे आमच्या घरा ट्रिनिटी घराक आनी पळ्या तुमी शुक्राराची भरती एक वर विनवणेचे मागणे म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तुमी समजतात कशें एक एकलो उबे रावन कागदानांत बरोवन हाडनात भिनाकात बूक नात म्हजे कडेन उलोवंक येता तुमी बरोवन हाडून उलयतात न्ही फादरजेरी राव आसता हांव त्या गांवचो मागीर सिदो उलयतात ते देवा कडेन उलोवंक कित्याक आमी सकाळना कित्याक आमकां देवाची वळख ना देखून भावां भयणीन काळ जाणतावन काळ जाणतावन उमाळाचे अत्रेगान विश्वासान बावडतान बरवशान वरत्या मोगान देवाक हांव सत मानता वळखता देखून हांव कितें मागता कंडी जावन हांव तुमकां दाखले दिता मुखार आयका ताज्या उपरांत आमी वाचता लॅमेंटेशन चॅप्टर 2:18-19 लॅमेंटेशन म्हणजे विळाप विळाप ग्रंथांत तुवें आनी हांवें कशें मागोंक जाय देवाचें उतार सांगता विळापाच्या ग्रंथांत आवस्वर 2:18-19 आयका काल एका भावान सांगलें मागता मागताना ताच्या इश्टाक ताणें सांगलें की वस हांवें तुज्या खातीर मागलां वस आनी विसार वस गळ्याय करिना वस विसार आनी तो गेलो मागण्याचो फळ जावन ताका कितें बसयल्लें ताणें दिलें देखून विळापाचो ग्रंथ आवस्वर 2:18-19 कितें म्हणटा देवाचें उतार सियोनाचे दुवे सियोनाचे दुवे सरस्पराक बोप मार सरस्परा बोप मार हस्कार सुस्कार सोड हस्कार ओणू सुस्कार ओणू बोप मार रोडोन रोडोन बोप मार लागे नका भिये नका खावचे नका न्ही दीस आनी रात तुजी दुख दीस रात दिसाकी राती तुजी दुखां एका वळा सारखी वळो वळा सारखी वळो आनी कांयच विराम घेनाका कांयच विराम घेनाका तुज्या दोळ्यांक विशेव दिनाका तुज्या दोळ्यांक विशेव दिनाका हांगा मागताना ना मान मरिये म्हणटाना एकच सुरू जाताना तांकां विशेव दोळ्यांक कितले जाण आमी मागताना आमचे दोळे उक्त्यात गी मागीर तशें खंयचे देवान मागणें आमचें जायते जाणां कावन्सिलींग आयिल्लें म्हणटात मागणें सुरू केलें म्हणटाना न्हिदता फादर मागीर तसलें मागणें देवान कशें आयकूचें देवाचें उतार सांगता कांयच विराम घेनाका तुज्या दोळ्यांक विशेव दिनाका तशें सगळ्या खालदार म्हणा सगळे आत्म्यान आमचे दोळे आमचे कान आमचे वोंट आमचे हात आमचे सगळे सर्वस्व कित्याक आमी शिकोना भाव भयणी आतां जत जाणा जाल्ल्या आतां देवाक वळखल्ले एका व्यक्तीन म्हाका मेसेज धाडल्या वय हांव त्या कुटुंबांत त्या मनशा सांगता जल्म म्हण वट जावन कितें फायदो हांवें कांय देवाची वळखी दवरूंक ना देवाक कशें आराधन करचें देवाक कशें उलो मारचें म्हणलें हांव शिकोंक ना म्हणून आतां एकल्यान म्हाका मेसेज धाडल्या ताका तातूंत आमी जल्मची गरज ना आमी देवाचे उतार समजून घेवचे चड गरजेचे मुखार आयका
उठ रातच्या वेळार हरेक पार्याच्या आरंभाक विलाप कर सरस्परामुखार तुझे काळीज उदका भाशेन भायर वत तुझ्या उदका भाशेन भायर वत तुझ्या भुरग्यां बळा बसत तुझे हात वयर उबार आयकलेंगी हंगासले आवय बापायनो तुझ्या भुरग्यां बळा बसत तुझे हात वयर उबार हांव घरा आसतना सकाळी बाब 5:30 उठयतालो संजरी वेळार मागणी शिकयतालो आनी भरती एक एक वर सकाळीचे मुक्काल वर सांजेचे एक या सवाय वर आतां हांवें म्हाका उडास आसा कळनासतना हर एक दीस तेरसा उपरांत आमकां दिमी घालूंक आसली पांच आमचे बापा पांच नमान मोरये पांच आनंद बापा म्हणून आत वयर घालना पांच आमच्या बापा जाता पर्यंत नमान मोरये जाता म्हणसर आनी आनंद बापा जाता म्हणसर आत वयर घालना तर मागोवंक आसलें आतां आत इल्लो वयर घालताना एक आत सकल आयलो आनी एक वयर गेलो वो दुखताना वो सकल आयलो वो वयर गेलो आनी थोड्यांचे इतलेच जातात इतलेच मागीर आस्पत्रांत मात वयर येतल्या वेळार दुसऱ्यांनी हात पांय वयर उबारून तांच्या खातीर बोब मारीचे देखून बरें आसतना आमकां हात उबारूंक नाका कितें करचें देव देवतार सांगता तुज्या भुरग्यां बळा पासून तुजे हात वयर उबार कित्याक हर एक रस्त्याच्या कोनशार ती बुकेन मात सुकोन पडतात ती बुकेन मोत सुकोन पडतात देखून आवय बापायन तुमच्या भुरग्यां खातीर पयलें जावन कळनासतना मागचें कितलें गरजेचें आयका आड वाटे गेल्या उपरांत परच्या बरस हांवें एक आयकल्ली गजाल तुमच्या मुखार दवरता इतलें मट्ट गी मंथनाच्या कुटुंबांतली गी इतली ग्रेस्काय गी इतलें वडपण गी खंय खंयच्या प्रोग्रामाक कार्याक गेल्यार एकामेकां लागी उलयनाटली तितलें तांचे मट्ट तितलो तांचो गर्व तितलो तांचो अहंकार आतां खंय पूत कितें वायटाक संपडला आनी ड्रग्स घेवन आनी किदें इश्टा खातीर त्या वायटाक गेला आतां ताची कुटुंबाची मर्याद गेल्या आतां तांकां भुरग्या विशयान ते सगळ्यांक कळना पुता विशयान ती कळना तुवें विशयान ती कळना आतां ती पुराय तकली बागोवन आसात खंय समजता न्हय तुमकां आतां कोणाय मुखार आमकां मट्ट दाखोव नाका कोणाय मुखार आमकां अहंकार दाखोव नाका कित्याक आमचो तो मान गेला आमच्या भुरग्यांनीच आमकां धरणीक शेवटयला देखून देवाचें उतर सांगता हात उबारा तुजे हात वयर उबार आनी कित्याक हर एका रस्त्याच्या कोणशार तुजी भुरगीं बुकेन मोत सुकोवन पडटात देखून भाव भयणी न्हू पयलेंच आमी मागण्यान आसांव तर सकळ सांगाता मेळून कुटुंबांत सांगाता आमी मागता तर देव कंडी जावन आमच्या कुटुंबाचेर वायट आमकां नाश करूंक या वायट आमकां दसूंक येवंक सोडिना आमी वचता तस विळापाच्या बुकांत आवस्वर 3:40-8-9 आयका लेमेंटेशन चॅप्टर 3:48-49 म्हज्या लोकांचो नासलो म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुखांचो वाळस वाळता कितल्या जाणांक दुखां वाळटात आजो ताजो आनसो तांचो नासलो बरें जालें कोंदा पाप तिंद पर्यारा केल्लें कर्म खा म्हणटात पय मू लोक असो नाच जाता भुरगीं देवातान पयस गेल्यात आज देवाक उलो मारतली ना तर तांकां पाटी हाड तांकां देवाचे उतार भिवन सत्कळीत कर नितीची वाट दाखय म्हणून दाखोवचे या बोप मारचे या उलो मारचे कोणी नात मुखार मुखार आयका म्हजे दोळे थांबनासतना रावनासतना दुखांक गळयतात तांकां सुशेगत ना म्हज्या दोळ्यांक सुशेगस ना जाला तितली तांकां तितलो तांकां हुस्को जेजू रडलो जेरुजलेमाक पळोवन जेरुजलेमान प्रवेश जाताना जेजू जेरुजलेमाक पळोवन रडलो देवी सोदोम आनी गोमारांत जावन ते सगळें पळोवन रडलो इजायसाच्या बुकांत आवस्वर 1:1 आवस्वर 1:2 तावन आयका आकाशा आयक पृथ्वी कांदी कित्याक सरस्पर उलयता म्हणून पळयान गी हांवें पुतांक वाडयल्यात आनी तांकां वागयल्यात पूण ते म्हजे विरोध
उप्राटल्या पूण मुजिस्स पूत मुजिस्स भुरगीं म्हजे विरोध उप्राटल्यान पाडो आपल्या धन्याक वळखता पाडो ताच्या धन्याक वळखता गाडू आपल्या धन्याची खावण वळखता धन्याची खावण वळखता पूण इस्रायल वळखाना पूण इस्रायल वळखाना मुझे परजेक समजाना आज भावां भयणीनो आज तुवें आनी हांवें आमी कितल्या जाणांनी सांगता म्हणल्यार मागोंक आसा देखूनस तुमचे सांगता म्हणून मागोंक हांवें म्हाका संपूर्ण तरान तुमचे सवें आसून मागोंक कशें फाव केलां आज लोकां सांगता म्हणून लोकां सांगता घेवन हांव मागता तुमच्या कुटुंबांत आयल्या वेळार कुटुंबां सांगता घेवन मागता शुक्रारचे कोणाय करना मागणें सोलून कावाल एक मिसाचें बलिदान पेटोवंक हांव येना सुरू जावन आखेर पर्यंत रिती रेंती सुरू जावन आखेर पर्यंत कळनासतना आनी तेंच आमकां आयकूंक मेळटा जोयलाच्या बुकांत जोयल प्रवादाच्या बुकांत आवासवर 2:15-17 तेंच सांगता मुनियारांक आनी पुडारांक देवाचे उतार सांगता जोयलाच्या बुकांत आवासवर 2:15-17 आयका येगडे आयका सगळ्यांक सांगता हाडा सगळ्यांक एकठांय करा आनी सगळ सांगता म्हणून मागा म्हणटा देवाचे उतार आयका सियोना सियोनान एक तुतुरी वजया एक तुतुरी वजया एक उपास परगट करा एक उपास परगट करा एक संभ्रम एक जमत आपया संभ्रम एक जमत आपया लोकांक एकठांय करा लोकांक एकठांय करा म्हजे उतार न्ही देवाचे उतार लोकांक एकठांय करा एक पवित्र सभा जमया पवित्र सभा देवाच्या नावाक महिमाचे तसले पवित्र सभा जमया मालगड्यांक एकठांय करा मालगड्यांक एकठांय करा भुरग्यांक जम करा भुरग्यांक दुधाच्या बाळका पर्यंत दुधाच्या बाळकांक दूध गावच्या बाळकांक पर्यंत घेऊन हांडीन घेऊन येया नवरो आपले कोड सोडू नवरो आपली कूड सोडू आपले कूड सोडू आणि होकाल आपलो पलंग होकाल आपलो पलंग सोडू म्हणल्यार मागण्याची तितली गरज जाता खावचे जेवचे पिवचे माझं मारचे सोंड सोडा नवरो आपले कूड सोडू वकाल आपले पलंग सोडू आणि मुखार आयकाय द्वार मंटपा आणि वेदी मोदे द्वार मंटपा आणि वेदी मोदे यजक यजक आणि मुनियारी आणि देवान विसलेले मुनियारी रुदान करू रुदान करू कितले जण हंगा मेळटात देवान विसलेले मुनियारी देवान विसलेले यजक द्वार मंटपा आणि वेदी मोदे दिंबियर पडोन रुदान करू आणि म्हणो आणि म्हणो सरस्परा सरस्परा तुझे परजेची दया कर तुझ्या दायज्यांक आज भावां भयणीनो तुझ्या हातात दिल्या परजे खातीर तुवें दिंबी घालन सरस्परा उलो मारूंक आसा सरस्परा तुवें म्हज्या हातीन दिल्या परजेची दया कर काकळूत कर आणि तुझ्या दायज्यांक तुझ्या दायजाक केण्यांक पात्र जावंक दिनाका राष्ट्रा तांच्यो खेपडायो करिनासा तुका सत मानलेल्या तुझ्या भुरग्यांच्यो खेपडाय करूंक राष्ट्र आनी हेरांनी तांच्यो खेपडाय करूंक तूं दिनाका तांचो देव खंय आसा ह्या परजेक आमचो देव करो देव निज देव एकूच देव सडवंदार स्वामी पदवेदार राखोंदार म्हणलो तो देव हे आज खंय आसा म्हणून तांणी अशें म्हणून राष्ट्रांक कित्याक कारण दिवचे पळया न्ही आमचो इतलो लोक नासावन वेताना नासावन वेताना दुसरे आसतले देखून आज भाव भयणीनो सकळांनी मालगड्यांनी तशें तरणाट्यांनी भुरग्यांनी तशेंच दुदाच्या बाळकांनी सांगता मेळचे गरजेचे म्हणटा देवाचे उतार आमी वाचता मार्काच्या वांजेलांत आवासवर 14:33-35 मार्काचो वांजेल आवासवर 14:33-35 पळ्या नेगी जेजुस्स कळवळटा आणि तो कसे येत आपल्या मागोंक मार्काच्या वांजेलांत आवासवर 14:33-35 Mark 14:33-35 आणि ते गेसमेनी नावाच्या एका मळ्याक येऊन पावले थंय आपल्या शिसांक तो सांगा लागलो गेसमेनी मळ्यात जेजू आपल्या शिसांक सांगता हांव मागणे करी सर तुम्ही हांगा बसा ऐकाले गी जेजू शिसांक म्हणटा तुम्ही हांगा बसा हांव मागणे करी सर तुम्ही हांगा सर बसा आणि पेद्रूक आणि पेद्रूक जाकोबाक जाकोबाक आणि जुवांव आणि जुवांव सांगता घेऊन सांगता घेऊन तो मुखार गेलो तो मुखार गेलो आणि दुकेस्त
आणि कंतिष्ट जाऊंक लागलो आणि तांका संगा लागलो आणि तांका तो संगी लागलो मुझे खाळीस दुकान भरला आणि हाव मरताशे मका बघता तुम्ही हंगा रावा आणि मुझे सांगता जागरण करा तुम्ही जागरण करा आणि चिक्के पैस बसून तो दरनीक सरपडलो आणि साध्य झाल्यार ती कष्टांची गडी आपण वयली उतरून वसंग म्हणून मागा लागलो जिजू मागता भावा बहिणीनो जिजू मागता आणि तुमकां दुसरे धकले हांव देता जिजू आपल्या शिसां खातीर मागता जिजू परजे खातीर मागता म्हणले तुमकां दाखोवन देता जिजूसू आपल्या शिसांक घेता आणि वेता तुम्ही हंगासर रावा हांव तिके पयस वसून मागणे करता म्हणटा मागोवंक शिकय म्हणली म्हजी शिकवण आसा ती मागोवंक शिकय तुमकां कोणाक मागोवंक कळना जाल्यार ती शिकवण आयका मागोवंक शिकय VCD DVD रुपार तेजो तुमकां समजतले मागण्यावरी आम्ही कितें जोडी येत म्हणले तुझे आणि म्हणजे आमचे मागणे बोळादीक असल्यार कितले फळादीक जाता म्हणले तुमकां समजतले देखून आता आम्ही मागता वय स्वार्थान मागचे न्ही आमकां देवाचे उतार सांगता आमी वाचता तिमोतीच्या पहिल्या पत्रांत आवस्वर 2:1-2 तिमोतीचे पहिले पत्र आवस्वर 2:1-2 आमी मागताना कोणा कोणा खातीर मागोंक आसा एकडी उडा आसा काडया तिमोतीचे पहिले पत्र आवस्वर 2:1-2 तर पहिल्या सुवातेर समेस्त मनशा पासत देवाक आम्ही मागणी प्रार्थना विनात्यो आणि उपकार स्तुती भेटय जय म्हणून हांव वत्ताय करून सांगता कोणा खातीर समेस्त मनशा खातीर आणि मुखार तशेंच आम्ही शांती भरीत आणि सर रितीनी धार्मिक आणि मर्यादेचे जीवन सारीशे राया पासत मागा आणि अधिकाऱ्यांपासून मागा हुद्यार असल्यापासून मागा समेस्त पासून मागा आणि कोण पदवी घेऊन सभार जबाबदारी पाळूंक असा त्यांच्या खातीर मागा आम्ही स्वार्थान आमच्या खातीर मात्र मागता निंगी रायापासून मागा उद्यार असल्यापासून मागा अधिकाऱ्यांपासून मागा समेस्तापासून मागा जे म्हणता देवाचे उतार आम्ही लोकां खातीर मागा जे जोयलाच्या बुकांत आवस्वर 2 जोयल प्रवादेच्या बुकांत आवस्वर 2:12-13 ऐका सरस्पर म्हणता उपास करून रुदान करून हस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतांतरी मुझे परतून येया आपल्या हस्कार सुस्कारून रुदान करून परत्यान मी वाचता रोमागारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 1:9 रोमागारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 1:9 समेस पर्सा खातीर आम्ही मागा जे म्हणता देवाचे उतार रोमागारां बरोवन सांग पावल म्हणटा ऐका म्हज्या मागण्यांत तुमचो समेस्तांचो कळनासतना हांव उगडास काढता पावलूस उगडास काढता ताज्या मागण्यांत हांव तुमच्या सर्वांचो उगडास काढता ताज्या पुता विशयांतली बरी खबर प्रगट कर सगळ्या म्हज्या काळजांत देवाची हांव सेवा करता पळ्यान गे तुमच्या खातीर सगळ्यां खातीर मागता मात्र न्ही हांव देवाची सेवा करता तो देऊस हका साक्ष देखून भावा बहिणीन केवळ मागणे केल्या मात पावना या केवळ आम्ही तुमकां देवाचे उतार दिल्या पावना देखून देवाचे उतार दिवचे एक काम आमच्या या मिसावांत दैवीक मिसावांत देवाचे उतार मात्र विनवण्याचे मागणे कुटुंबांक खंयसर तुम्ही सांगता आमकां आपयलां कुटुंबां सांगता मागूंक थंयसर आम्ही येता आणि तुमकां सांगता घेवन मागता मात्र तुम्ही आमकां मेळोवंक आयल्या वेळार तुमकां आयकून तुमचे समस्या सगळे समजून तुमकां मागोवन धाडटा आणि एवढं एकली बहीण आयली फादर तुम्ही आमकां काली पोरवांच्या सोनवारच्या एकादरीच्या कार्याक तुम्ही काली आमकां इन्विटेशन मात्र न्ही कितले बरे आशीर्वादांनी भरलेले तुम्ही आमकां एक कागद धाडला फादर म्हणाली एकली हांवें सांगले पवित्र पुस्तकांतली सर आशीर्वाद विसरून काढणं हांवें तुमकां क्रिसमसाच्या त्याका बरें मागला ती सगळी आशीर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर भुरग्या मळाचेर देवन दित म्हणून
आमकां हांवें दुसऱ्या बरें कार्ड धाडया तें करीत न्ही. ही आशिर्वादां पवित्र पुस्तकांतली विसरून काड. देव तुमकां सांबाळूं, देव तुमकां राखूं, देव तुमचेर, तुमच्या भुरग्या मळाचेर, तुमच्या आस्तीचेर, तुमी करच्या कामाचेर, वावराचेर तुमकां हर एका रितीन वासा वासा. देवून केवल उतार देवून तुमकां धाडटा म्हूण चिंत नाका. आयिल्ल्यांक गेल्ल्यांक तर इमेलार आयिल्ली सर ते सवा, फोनार आयिल्लीं सर ते सवा, बरोवन दिल्लीं सर ते सवा. ह्या आमकां येवन मेळून सांगली सर ते सवा आमी सांगता घेवन जिवच्या पांया तळा दवरून मागता. कित्याक सांपावलांनी तशेंच केलें, जेजूनी तशेंच केलें. तुमकां वेळ आसतना तुमी वासा जुवांच्या वांद्यालांत अवस्वर 17 सगळो वासा जिजू आपल्या शिशां खातीर कशें मागता म्हळ्यार तुमकां समजतलें. जॉन 17:15 संसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना. पळयात न्ही जिजू सगळें सगळो चॅप्टर सगळो अध्याय जिजून आपल्या शिशां खातीर मागचें ते तुमी घरा वचून मागा वासा. पूण हांगा जिजू कितें म्हणटा, संसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागना. संसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना, पूण तांकां वायट आतां राख म्हणून हांव मागता. पळय तांकां वायट आतां राख म्हणून हांव मागता. जेजून आपल्या शिशां खातीर मागलें. तशेंच आमी पळयता कोण देवाचे सेवेंत आसात. एफेसगारां बयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 6:18 आयका. एफेसगारां बयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 6:18 सगळ्यां खातीर देवाच्या सगळ्या परचे खातीर आमी मागोंक सांपावला आमकां उलो दिता. तुमी सदांच मागणे करीत देवाची कुमक सोदूंक प्रयत्न करा. तुमी सदांच मागणे करीत देवाची कुमक सोदूंक प्रयत्न करा. सर संदर्भाने पवित्रात्म्याचे प्रेरण मागूंक सदांच लया. हा पवित्रात्म्याचे प्रेरण मागा. देखून भावां भयणीन हांव मागणें सोलोन व्हरतना खंयचेय मागणें जावं दी. हांगा आराधनाचें मागणें जावं दी, शुक्राचे विनवणेचें मागणें जावं दी. हे आमी रिती सुरू करच्या पयलें आमच्या सांगात्यांच्या म्हळ्यार टिमाचें मागणें जावं दी पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान. देखूनस ते मागणें आमच्या काळजांत अनुप जाता. आमी वास्तव रोमा घरां बरल्या पत्रांत अवस्वर 8:20 रोमन्स 8:26 कशें पळया, पवित्र आत्मसो तुका तुजे थंय आसलो आत्म देवाच्या आत्म्या कडेन उलोवंक शिकयता. पळया रोमा घरां बरल्या पत्रांत अवस्वर 8:20 तशेंच आमचे अस्कत कयेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें, कितें मागचें कशें मागचें ते आमी नेनाव जाल्ल्यान, आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना. उतरांनी आनी चिंतनांनी भोगनांनी उसारूंक जायना. तो आत्मस आमचे खातीर आपल्या हस्कर सुस्करांनी विनंती करता. देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे ते आसा जाल्यार तुजो आत्म आस्कारून सुस्कारून कांय भियेनासतना लजनासतना कोणी आसूनी कितेंय म्हणून दित. तसो आमचे असलो पवित्र आत्मा आमकां मागोवंक शिकयता आत्म्याचें प्रेरण. देखून भाव भयणीनो आमी मागा जय आत्म्याच्या प्रेरणान. आमी वाचता एक्स चॅप्टर 1:14 सगळ सांगाता मेळ्ळी मरिये माया सांगाता देवदूत सॉरी आपोस्तल शिस आनी दुसऱ्यो स्त्रियो सांगाता मेळून आत्म्याच्या प्रेरणान मागतात. अपोस्तलाची कृत्य अवस्वर 1:14 एक्स चॅप्टर 1:14 आणि जेजूची माता मेळून थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूचे बावी ताचे सवे आसले अशें एका मनान कळनासतना मागणे करीत आसले. एका मनाची मागण्याक आपयला. देखून या वाड्याचे मागण्या जमत तशेंच जाता. कोणी एकल्यान वस हाजे. देखून तूं वस रे ना, तूं वस गो. भावां भयणीनो जर तर आमी मागण्याक एका मोनाची जावन आमी मागण कांय प्रयोजन ना, कांय दोपाळून कांय प्रयोजन ना. आमी मागताना एका मोनाची जावन ती सक्कळ सांगता मेळून मागतली. भाव भयणीनो सबारपटी मागण्याचो फळ जावन सबारपटी ते दुखता. देवान केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर मागण्या वरवी न्ही तशें जावं कसलें देखून जालें. देव तसल्या कंटाळटा. देव तसल्या कंटाळटात केन्नाय म्हणा नाकात. तांणी मागिल्ल्या वरवी न्ही या आनी मागिल्ल्या वरवी न्ही अशें जावंक आसलें जालें. येदोळ पर्यंत देवाचें उतर आयकल्लें तुमकां समजा जाय.
देवान आमचे कालते मागणे स्विकार करन ताजो क्रोध तुझेर येवन सोताने ताज्या आणि तुझ्या मोदे मध्यवर्ती जाऊन असल्या सेवकाच्या मागण्यावरवी तो क्रोध तुझेर येणार असे तुका राखून वेला म्हणजे समजून घे. देखून जेजूई मागता आम्ही वाचता लुकाच्या वांजेलांत आवासवर 22:32 सिमाव पेत्रु खातीर जेजू कशें मागता इकडे एक लुकाचो वांजेल आवासवर 22:32 पूण तुजो भावार्थ दंडल ना जावं पूण तुजो भावार्थ दंडल ना जावंक हांवें तुजे पासत मागणे केला आनी तूं पाटी परतल्या आनी तूं पाटी परतल्या उपरांत तुज्या भावाक थीर कर पळयानी जेजू म्हणटा तुजो भावार्थ दंडल ना शे पेत्रु हांवें तुज्या खातीर मागणे केला तूं असो तुज्या भावांसो भावार्थ थीर कर जेजून मागलें शिजां खातीर मागलें पेत्रू खातीर मागलें जायते कडेन जेजू बापाक अर्घां दिता आनी मेळिल्ल्या स्वरुपकारा खातीर वाकाणटा जायते धाकले आसात सांग पावलें आमकां सांगता ताणें कशें मागलें ताच्या सर कितें म्हणटात समाजांतल्या देवाचे उतार आयकून क्रिस्ताक वळखाल्ल्या ताच्या भावां भयणां खातीर एफेस घरां पयल्या पत्रांत आवस्वर 1:16 एफेशियन्स चॅप्टर 1:16 ह्या पासत सोम्य जेजू तई तुमकां आसल्या विश्वासा विशयान आनी सर भक्तां तई तुमी दाखयतात त्या माय पासा विशयान आयकल्ले तवळता तुमचे पासत देवाक आमी खळनासत आमी देवाक खळनासतना अर्घां दिता आनी आमच्या मागण्यांनी तुमचो उगडास काडता पळयानी सांग पावल कोणाक ताणें देवाचें उतार दिलें त्या सगळ्या लोकां खातीर देवाक कळनासतना अर्घां दिवन तांच्या गरजां खातीर तो मागता आवस्वर 3:19 आयका एफेस घरां पयल्या पत्रांत आवस्वर 3:19 ह्या पासत हांव बापा हुजी सरपडोन मागता सांग पावल म्हणटा हांव बापा मुखार सरपडोन हांव मागता स्वर्गी आनी संसारी स्वर्गी आनी संसारी हरएक कुटाम आपलें नांव ताजे तावन घेता देखून तुम्ही हर एकले कुटाम देवातान उपजाल्ले कुटाम देवातान तुम्ही नांव घेतात तो आपले महिमे बरीत संपत्ते तावन पवित्रात्म्या मरिपात तुमच्या अंतस्करणांक गटाय देऊन तुमकां दृढ करूं आनी अशे भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं क्रिस्ता मोगाची रुंदाय आनी लांबाय उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आटापुंची सकत सर देवाच्या लोकां संगता तुमकां लाभच्याक मोगान तुमच्या जिनेची पाळां रोंबूं आयकलें तुमी क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय क्रिस्ताच्या मोगाची लांबाय क्रिस्ताच्या मोगाची उबाराय क्रिस्ताच्या मोगाची गुंडाय केदी वर्ती म्हणून आटापुंची सकत सर देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लपच्याक मोगांत तुमचे जिनेची पाळां रोंबो मोगाचे तुमचे जिनेची बुन्याद पडोवन घट आसूं पळयानी कसले मागणे ताजे देखून भाव भयणीनो आमी मागताना तुमी क्रिस्ता थंय रोंबा जाय क्रिस्ताच्या मोगांत तुमी रोंबा जाय क्रिस्ता थंय तुमी एकवटा जाय म्हळ्यार मागणे हांव तुजी सांगता तुम्ही एका संस्थांत संघांत धर्मांत जातींत कुळयेंत आनी काल न्ही तुम्ही क्रिस्ता थंय रोमोन घट जावन थीर जावन क्रिस्ता थंय तुमचे जिवीत तुमी घट करी जाय देखून तें जावन आसलें सां पावलाचे मागणे तें जावन आसा म्हजे मागणे तें जाय जे आमा सर्वांचे मागणे क्रिस्ता सुवें तुवें आनी आमी एकवटल्यांव तर दाखवाली सुवें पांटो एकवटलेल्या वेळार आमकां त्या दाखवाली तावन पांट्यांक खंडीत जावन सकत मेळटली आमी फळ दिवंक शकतले हांव एका हिणांत आशिल्ल्या शेळ्यां बरी एका गोवळ्याच्या हाताखाल आमी आसा तर त्या गोवळ्याच्या हाताखाल आमी सुरक्षीत आसतले हांव मात्रणे खऱ्या एका निजा देवा क्रिस्ताक तुमी सत मानतात तर वरती अजापा विचमिता तुमी देखतल्या देखून भाव भयणीनो मागण्याचो स्पिरित तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते दिसान दीस वाडो आनी सडो आनी ह्या अंत काळार केदाळ कितें म्हणलें आमी नेनांव तुजो आनी म्हजो आमचो अंत जाता ते खंडीत तुका आनी म्हाका आमकां हांगातावन सणूंक आसा वसूंक आसा हे सगळें सणून सोडून आमकां ताणे बसयल्या गावाक पावोवंक आसा म्हळ्यार मतीन दवरया देखून मागण्यांत आमी एक जावया एकवटांत आमी सांगता म्हणून भावार्थान बरोशें पतयेन मागोवंक खुशी वरया आनी खंडिता देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी सांगता म्हणून मागताना तुजेर म्हजेर आमचेर देवाचे विसणारा आशिर्वादां देवान येतली प्रेज द लॉर्ड.